तुमचे सरकारा कडेन कितें मांडटले तुमी? काम सुरू जावचे पयलीं हेजे पयलीं म्हाका दिसता उमेश असं काय खबर ना म्हाका उमेश मिराबाकर त्या दिसा तिळसांजो आयिल्लो हांव म्हाका मातसो येवपाक लेट जाल्लो आनी रातच्यो सगळीं न्हंय त्या दिसा पळोवन गेल्लो हांव त्या दिसा की उमेशान म्हाका सारकी उदक मागीर गांवांत येतलें पावसान हरशीं उदक येताच तें उदक गांवांत येतलें आनी गांवांक मार आसा म्हजो खूब त्या वेळार पंचू म्हाज्या वांगडा आशिल्ले आनी म्हाका दिसता ती म्हाका खबर ना रातचो गेले तेन्ना म्हणजे पळोवपाचें एक्सरा आनी तेन्ना सांगलें हांवें कितें आसा जाल्यार आमी गांवा बरोबर आसतले म्हणून आनी हांव गांवचे हेका लागून कोण कोण येत आसात आमी हांगासर आयले ना म्हणून गांवा बरोबर तांकां तेंको दिवपाक खातीर हांगा आयिल्लो आसा. आनी तुमचे फुडें कितें करतले तुमी? आतां हांव ही गोश्ट आमचे मुख्यमंत्र्या पर्यंत स्थानीक आमचो आमदार आसा एकाय पयलीं आमी सांगलेलें आतां आमचो जेडपी सरपंच हांकां सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान पंचायत सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान गांवचो जो एक काम सुरू जावपाचें आसा सगळ्यांक विश्वासान घेवन पयलीं हें करपा जाय कितें आसता ग्रामसभेक सुद्दां म्हाका दिसता हेजो विरोध जाल्लो त्या हेका आनी त्या सरकारा कडेन उलोवन जाता तितलो मिराबागाक न्याय दिवपा खातीर प्रयत्न. मिराबागकारांचें म्हणणें आसा की तांकां हो बंधारोच नाका. तुमचें म्हणणें कितें? तुमकां जाय काय तुमी जे पळय मिराबागाक न्याय दिवपाची ती गोश्ट सगळी गोश्टी आयली. म्हणजे तुमचो पूर्ण पाठिंबो आसा? पूर्ण पाठिंबो आसतलो मिराबागच्या गांवांक मी सावड्डे पंचायतीचे लोकांक. तुम्ही मुख्यमंत्र्या कडल्यान पावयतले हें तुमचें आतां तुमी म्हणलें पळय मुख्यमंत्र्याक सांगतले म्हणून पावय निश्चितपणे पावय आज हांव सांगतलो वचपा त्या सांगतलो. पूण तुमच्या हेजेर गव्हर्मेंटाचेर एक टिका जाता की ते तुमी एका लोकांक विश्वासान घेनासतना हो हे प्रोजेक्ट सगळे कडेन आख्या गोंयान हें करता म्हणून तर तुमकां दिसना की खंय ना खंय तुमच्या सरकारान हें धोरण आहा पळय तें चेंज करचें पडटलें म्हणून? आज हांव मुख्यमंत्र्याक उलयतलो एक गोश्टी मिराबागच्या बंधाऱ्या संदर्भात हेजे पयलीं हांव आयलो सांगलां आनीक हांगसर जावपाक नाका अशें गोश्टी आमदारा पर्यंत सांगलेल्यो. तर तो DPR आहा पळय तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट ते म्हणटा की तें अजून पासून तांकां मेळोंक ना म्हणून DPR म्हाका गांवांक कोणाक दाखोवना खंय काम जातलें कितें जातलें कांयच दाखोवना आनी कोणाक विश्वासान घेयनासतना कामाक सुरवात केली तो तें एक रॉंग कहें जाता न्हू सरकाराचेर कारण खंय काम आसता प्रोजेक्ट कॉस्ट कितलो ते बरयता सगळें कितलो पिरियड आसता कंप्लीट करपाक खंय टोटल इस्टिमेट बरयता कॉन्ट्रॅक्टर कोण तें नांव बरयता सगळें डिस्प्ले करता एक्चुअली इतले व्हडले कामाचे सो तशी पद्दत आसता. तर हांगासर खंय ना खंय रॉंग जालेलें आहा हें तरी तुमी मानतात? निश्चितपणान जे पंचायतीन सुद्दां मागीर ताका विरोध केलो आसा हे लोकलाच्यो गोश्टी आयकुपाक जाय आशिल्ल्यो. विनय भाई हो जो प्रोजेक्ट येता तो फक्त उदक हांगसरल्यान व्हरून म्हैसाळ डॅमाक घालपाचें थंयच्यान खंय सप्लाय जावपाक कितें आसा तुमकां आयडिया कितें आसा म्हाका कांयच खबर ना हितून. फक्त हांगसरल्यान लोकांक खंय तरी हांगा त्रासान घालून उदक थंय व्हरून लोकांक कोणा दिवपाचें